साईबाबान समाधी घेऊन 4 वर्षांनी हे देऊळ बांधला. मंदिर सुद्धा हे पहिले खंयचे भारतातील पहिले मंदिर म्हणटा कारण तेका लागून शिर्डीक समाधी बाबांची असली पहिली पूण ती मंदिर नाशिल्लें. आता आम्ही सध्या पावलेले आहा कुणकेश्वर टेम्पलान. गणपती बाप्पा. तर आता आमकां हांगासर गणपती बुड्या वयता आसतना एक बरो बीच दिसला वयरसून दोंगरा वयरसून आनी हांगासर सुंदर सारको आसा तो आतां तुमकां दाखयता. आतां आमी येयला भारतांतले सगळ्यांत पयली साईबाबाच्या देवळान आनी हांगासर साईबाबा आमकां मिडल एजीचो दिसतलो म्हणजे यंग असो आसा. सो आतां या आमी आनी दर्शन घेवया. साईबाबान समाधी घेऊन 4 वर्षांनी हे देऊळ बांधला. म्हणजे साईबाबाचे जे शिर्डीन देऊळ असा लोक म्हणटा कितें की हांगासरले शिर्डीचे देऊळ साईबाबा समाधी घेऊन 32 वर्सांनी बांधला आनी हांगासर 4 वर्सांनी बांधला. सो हे अशें म्हणटा की हे साईबाबाचे पयले देऊळ. साईबाबाच्या देवळान चुकून पावलेले ना गर्भगुडयेन आनी आतां आमी दर्शन घेवया. बाबाचे मंदिर जे आहा पळय न्ही दत्तदास दादा आमचो मांडे दादा म्हणजे तेजें नांव रामचंद्र मांडे. तो पयलीं दत्ताचो भक्त. त्या दत्ताचे भक्त दादा साईबाबान तांकां शिर्डीक आपयले. शिर्डीक आपोवन स्वप्नान येयले आनी म्हणपाक 1 रुपया घेवन चलात आनी आपलें मंदिर ह्या कोकणांत बांदा अशें म्हणटा दादा दत्तदास दादाक सांगलें. तेन्ना दादा तेजे आनी भक्त आसलेले तांकां घेतलो आनी शिर्डीक गेलो. शिर्डीक गेलो आनी तेणी मागीर सांगलें तांकां दादान 1 रुपया दिलो. दादा म्हणजे साईबाबा आसतना साईबाबाचे स्वता हातीन 1 रुपया दिलो आनी आपले हांगा मंदिर बांदा म्हणून अशें करून तांकां हें करून ते 1 रुपया घेवन हांगा मंदिर बांदलें. ते बी 1922 हें बांदलें. आनी त्याच हेका पयली मुर्ती सुद्दां म्हाका म्हणजे अशें खंय नाशिल्ली. मुर्तीकार हांगा तेजी भितर हें आसा कितें ताजो स्टॅच्यू आसा हांगा बसयलो सारंग म्हणून तेणी मुर्ती हांगा करून पयली मुर्ती बसयली. आनी मंदिर सुद्दां हें पयलें खंयचे भारतातील पयलें मंदिर म्हणटा कारण तेका लागून शिर्डीक समाधी बाबांची असली पयली पूण ती मंदिर नाशिल्लें. समाधी घेतलेली 4 वर्सां पयलीं आनी 4 वर्सांनी हें मंदिर जालां म्हणून. आनी शिर्डीक जालें तें 32 वर्सांनी जालां मंदिर. हय म्हणून तेका लागून हें भारतातील पयलें मंदिर. आता आम्ही साईबाबाचे दर्शन घेऊन दत्त मंदिरात येयला. सो आमी आतां पांया पडया हांगासर सुद्दां. मना सारके दर्शन जाले आमचे साईबाबाच्या देवळान. बरें दिसलें आमचे. बरें बेस्ट जालें त्यामुळे आमकां प्रसाद बीन दिला बरें दिसलें. आनी मे बी आमची जर कितें बरें कितें जालें जाल्यार आमी हांगासर येतले. ओके आमी देवळान गेले मातशें बरें दिसलें. म्हटल्यार आमी तशी मुर्ती केन्ना पळोवंक नासली. मुर्ती बीन बेस्ट आहा सारकी. आनी ते थंयचो एकलो तेंचो भक्त आसलो तेणे आमकां कथा सांगली थंयची. बेस्ट कथा बीन आमकां एक्सप्लेन केला तेणी आनी देवूळ बीन बरें आसा. आतां आमी सुपर मार्केटान हांगा येयल्ले. सो आमी हांगासर चिप्स बीन घेतला आनी हांगासर सौरभान सॉफ्ट ड्रिंक बीन घेतला. पळय सबते दाखय. हय कितें म्हणटा अशें म्हटल्यार पूल जावया ताका लागून एक फ्रुटी शेड सारकी सप्तेश कितें म्हणटा पळय कितें म्हणटा सबतेश तूं आतां पिवपाची आनी काय उलयत ना मरे. हय मरे सबतेश कितें उलयत ना मरे. कितें म्हणून कोणा आतां फ्रुटी घेवया आनी कितें आम्ही आता कुणकेश्वर देवळाकडे पावला आणि ह्याच्या पयलीं सुद्दां येयला आमी एकदां. तुमकां दाखयला आसतलें गेल्या व्लॉगान तुमकां व्लॉग दाखयता. श्रेयस सांगतलो खंय आहा तो. तेजे लिंक आमी तुका डिस्क्रिप्शनान दिता तो पळयात. आनी आतां आमी सौरभ बीन सगळे जाणां येयला. सो तेंकां हांगासलो एक स्टोरी सांगलेली की हांगा वारो बीन बरो येता आनी देवळाची वायब्स बीन बरी आहा. आतां आमी सध्या पावलेले आहा कुणकेश्वर टेम्पलान आनी पळोवया आतां कितें बीच व्यू पळय मरे आतां पावरफूल बीच हांगा न्हू. हांव फर्स्ट टायम पावला सो म्हाका आयडिया ना. आतां पळोवया खंय कितें दिसता तें आमकां न्यू आमचें दर्शन घेवन जालें आनी आमी हांगासर बीचूय मातसो वारें घेवन रावले. फाटी वारें आसलें पळय पावसान तशें आतां ना. पण पावसान मेन सजेशन तुमकां पावसानूच या तुमी. आमी कसले जेवपाक आमकां सॉर्टेड फूड लागलें देवळा कडेन आमकां रेस्टॉरंट मेळ्ळें. सो आमी आतां हांगासरूच बसतले आनी कांयच आमी पनीर टिक्का मसाला ऑर्डर केल्ले आनी चपात्यो ऑर्डर केल्ल्यो सांगपाकूच विसरलो. आमी खावपाक बिजी उरले.
आतां आमी हांगासर फोटोवाक रावलेले फोटो मारपाक हांगासर पॉवरफुल व्ह्यूज आहा बेस्ट प्लेस हय कुणकेश्वर टेम्पल तुम्ही येयले केन्नाय वयलो रस्तो धरून डायरेक्ट हे सायडीन या रत्नागिरीचो मॅप घाला आणि या वयर थंय माउंटन व्ह्यू आसा तो चड बरो दिसता. आतां आमी रूम पळोवपाक रावलेले सौरभाची वाट पळयता तो रूम पळोवपाक गेला खंय आनी आमी सुद्दां आतां कृष्णा हितून रूम पळोवपाक गेल्ले थंयसरूय बरें आहा तर काय आतां आमकां रूम मेळ्ळो आसा आनी आतां आमी बॅगा बीन घेवन वयता. बेस्ट रूम आमकां सांगलेलें हांकां आयका नासलें मेळ्ळो मरे मेळ्ळो मेळ्ळो. रूम खूब दिव्या तुमकां हो आमी रूम घेतला बरो आहा न्हू हय तू तो सौरभान सौरभाक आतां रूम पळय राव मरे. तर गायज हो आतां आमचो रूम आसा जे घर हे ओके सो आमी तशें घेतला आनी आमकां बरो रेटीन बरो पडलो आनी आतां तुमकां दाखयता सौरभाचो रूम बरो आहा पळय आमकां तिगांक भायर मारलेले आहा हे मेन रिजन तांकां बाबांक सुशागाद न्हिदा तुमी एन्जॉय करा पळय एसी लागता मरे एसी चालू आहा एसी एसी हां बरें वायफाय एसी सगळें आमकां मेळ्ळें आनी आतां आमी न्हाता आनी आतां आमी देवळान वयता चला देवळान या न्हाया आमी आतां फ्रेश जावन देवळा कडेन वयता देवळान आमी फाल्यां वयतले पण आतां आमी सगळे भायर भोंवून बीन सगळे पळोवन येतले सो आतां पळय आमी बसले हांगासर सगळे जाण पळय सौरभ आनी श्रीश हांगा बसला आमी हांगा सगळे तिगूच बसल्या आतां आमी गाडयेंतल्यान देवले आनी आतां आमी वयता देवळा कडेन सो आतां आमी ओवरव्यू पळयता आमी दर्शन घेवचें दर्शन आमी सकाळचें घेतले. तर काय आतां आमी येयला गणपती पुळेचो मार्केट पळोवपाक सो पळोवया कशें कितें आं घेवपाचें बी दिसता जाल्यार कोणी घेवपाचें टेन्शन घेवपाचें. आतां आमी मातशे रातचे दर्यार म्हणून येयला टायमपास करपाक आमकां त्या हांगासर थंयसर घोडे दिसला घोड्याचे पळया आतां बसोंक मेळटा आतां बसतले ना जाल्यार फाल्यां सकाळी. आमी आतां येयला भाऊ जोशी भोजनालयान जेवपाक आमी ऑर्डर केला पुलाव पनीर पुलाव आणि कितें रे पुरी भाजी दोन्ही. आतां आमी जेयता पोटाक भूक लागला सारकी. तर काय आतां आमचे डिशीज येयले आहा पनीर पुलाव मागीर बटर पनीर मसाला आं पुरी आनी आज डे 2 आनी आतां आमी रूम सोडटा आमचे जाले आमी आतां रेडी आहा सारके पॉवरफूल रेडी हांगासर आतां आमी वयता. तर काय आमी रातचे हांगासर रावले वाचल्ले आतां आमी रेडी जाल्ले आसा सगळे न्हावन धुवन रेडी जाले. आतां आमी दर्शन घेतले डायरेक्ट देवळान दर्शन घेवन मागीर आरे वारे बीच मरे तो बरो बारे बारे मरे अरे रे रे अरे रे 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 त्या बिचार वयतले देवळा कडेन पावले आहा आनी हांगासर सॉलिड गर्दी सारकी पार्किंग सुद्दां जागो ना तर आमकां हांगासर ते पार्किंग मेळ्ळी आमी लायली तर सो आतां ह्या देवळान आनी हांगासर भोंवताळो भोंवंक जाय आतां आमी आमची चपलां हांगासर दवरल्या आनी आमी आतां वयता देवळान. आमी देवळान येयलेले आहा आनी अशें की तुमी पळोवंक शकता बरी गर्दी आहा देवळान आनी हो देवाचो हार पळया बेगीन दर्शन मेळ्ळा पुरो. आतां आमी व्हडलो एक देवळाचो रावंड मारपाक वयता आनी तो म्हाका दिसता 1 किलोमिटर कसो आहा दिसता पयलीं म्हणून तरी सांगलेलें की 1-1.5 किलोमिटर आहा म्हणून धाकटो आसतना म्हाजी हाजी वांगडा हांगासर येयल्लो तेन्ना गेल्लो सो आतां परत वयता. रावंड मारतना काय आमकां एक गणपतीचो एक व्हडलो चेहरो दिसलो पळया हांगासर दर्शन घेवन जालें रावंड मारलो आनी आतां पळोवया आमी कितें करतले तें. आमी हांगासर आतां सौरभ बीन हांगा कितें घेवपाक गेला दिसता पेडे बीन लाडू बीन तर पळोवया आतां घे. आतां आमी वयता पळय हांगा हॉटेलान पळया हॉटेलान श्रीश गेला यो तर हांवें ऑर्डर केल्ले मेंदू वडा आनी हेंच्यांनी सगळ्यांनी आतां मिसळ पाव ऑर्डर केला. 1 hour later. तर आतां आमकां हांगासर गणपती बुड्या वयता आसतना एक बरो बीच दिसला म्हणजे वयरसून दोंगरा वयरसून आनी हांगासर सुंदर सारको आसा तो आतां तुमकां दाखयता. म्हाका दिसलें पयलीं आरे वारे बीच कसो आसतलो म्हणून पण ना आनी हांगासर स्टेप्स आहा सकयल वयपाक तर या
आणि बरे असे फोटो मारे कचकचीत सारखे. आता आमचे फोटो बीन मारून जाले आणि आता म्हाका दिसता हो ब्लॉग हांगासरूच एंड करपाचो आणि मेळ्या आता आमी नेक्स्ट ब्लॉगान आता आमी घरा वयता. सो बाय बाय, गुड नायट आणि स्लीप टायट, गुड नायट, बाय बाय.